आयज आमची एक रोमी लिपी अभियान ग्लोबल रोमी लिपी अभियानाची आयज जमात जाली होली स्पिरिट चर्चीच्या ओसऱ्यांत आनीक म्हाका खुशी भोगता तुमकां सांगो की बरी भासाभास जाली आनीक जायते जाणांनी आमचे जे आजीर आसलेले मेंबरांनी बरी सूचना दिली आनीक ताचे म्हत्वाचे रेझोल्युशन आयज आमी घेतल्या. पयलें राजभास कायद्यान मानाचो जागो मेळून घेवंक ही चळवळ चालूच आसतली आनी हाका लागून आमी आमदारांक हे फुडले असेंब्लीक हें बील घालूंक तांकां मेळोन तांकां हें बील घालूंक प्रयत्न करचो अशें रेझोल्युशन पास जालां. Transform your home with urban concept interiors. Visit us for a wide range of stylish and customizable furniture. We offer office chairs, modular kitchens, garden furniture, curtains, carpets, mats, sofas, dining sets, beds, and much more. Both indoor and outdoor furniture available. Our address is St. Joaquin Road, Borda, Margav, Goa, or call us at 9958733688 or 9845513777. दुसरें मायनॉरिटीज गोवा स्टेट मायनॉरिटीज कमिशन बिल हे फुडले असेंब्लीक डिमांड करचो अशें मागणें घातलां. तिसरो रेझोल्युशन पास जाला रोमी इस्कॉलांनी इंट्रोड्यूस करची फ्रॉम स्टँडर्ड 1st to the 10th स्टँडर्ड अंडर न्यू एड्युकेशन पॉलिसी. चवथें महासभा गोंयांत घडोवन हाडची डेट आमी थारायतले. आनीक रोमी आतां गोवा स्टेट कमिशन एम्प्लॉयमेंट तांणी एग्जामिनेशन गव्हर्मेंट जॉबाक फकत देवनागरीन दवरल्या ती रोमींतल्यानूय एग्जाम जावची अशी रेझोल्युशन पास जाला. हांव आयज सगळे मेंबरांक जे हाजीर आसले तांकां सगळ्यांक ग्लोबल रोमी लिपी अभियानाच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. आमचो वाव फुडें व्हरपाक आमी निर्णय घेतला. एक मुखेल वाव म्हटल्यार गांवांनी आमची कोंकणीची सभा वो कोंकणीचो पंगड तयार करून ह्या पंगडा वरवीं त्या गांवांत कोंकणीचो वाव करून कोंकणी पसरावंक आमी निर्णय घेतला. येता त्या 10 दिसां मदें 2 तरी असले गांवचे पंगड सुरू जातले आनी ते उपरांत दुसऱ्या गांवांनी आमी करतले असो आमचो निर्णय घेतला. ते भायर आमी संस्कृतीक समिती आनी तरणाट्याची समिती घेवन मुखार वचोंक थारायला. ह्यो समित्यो फुडल्या 10 दिसां भितर आमी करतले. हांव ग्लोरिया केराव नावेली. हांव रोमी भाशेन बरयतां. जायते फावटी चुकी घडटात पूण आमी आयज एकवट केला तो रोमी लिपी पासून आमी आमची लँग्वेज ही रोमी लिपी जी आमी बरयतात रोमी लँग्वेज रोमन लँग्वेज आमकां देवनागरी लँग्वेजीन करूंक नाका. आमी रोमी पासून झगडटात आनी हीच आमकां भाशा रोमी लिपी आमकां जाय आनी शॉर्टाक पासून आमी झगडटली ही लिपी लँग्वेज आमी हाडून समाजांत. म्हजें नांव जॉ फ्रांसीस सांताक्रुझ. हांव भुरगेपणांतान कोंकणीक लागून आनी गोंयाक लागून झगडलो. ओपिनियन काळांतान म्हाजे उपरांत कोंकणीक मान्यताय दिवची म्हणून आमचे भाशेन उलयले पूण जे लिडर आमचे आसले तांणी आमकां फटयले. ही रोमन कोंकणी करूंक ना देवनागरी कोंकणी लिपी दी. तर ही देवनागरी लिपी आमी मानून घेवंक तयार ना. आमकां रोमन दिवची आनी आमची जे वडिलांचे पुर्वज आमचे आसा तेंची आस घालूंची म्हणून आनी ताका जिवी दवरची म्हणून हांव सगळ्यांक मागता. हांव मागतां बेगीनूच रोमी कोंकणी तुमी मान्यता दिवंक ना जाल्यार तुमकां कितें तें कोंकणी भाशेक लागून झुजता आसतना जाल्लें तें तुमकां परत आमी दाखयतले. अलेक्सेंडर रामगांव आय फ्रॉम राया आनी म्हाका जाय रोमी कोंकणी जालोली आनी रोमी कोंकणी तेंपार देवनागरी तेंपार हांव कांयच झुजलों. हांव पोंड्र्यांनी कूड मारली पुलिशीन म्हजी हात धरली पूण हांव भिलो ना. आजून देखून आमकां रोमी जाय ती जाय रोमी कोंकणी जाय. पळय आमी आयतां सगळे गोंयकार आनी सगळे कोंकणी वादी एकठांय जाल्यात आनी जी कोंकणी भास पास जालेली ती कोंकणी म्हणून आमकां दाखयल्या पूण तितून रोमी ना.
रोमी कोंकणी ना ती आमी आतां रोमी कोंकणी आमची जावची आनी त्या बिलान ते एमेंडमेंट जावचो रोमी कोंकणी आमकां जाय आनी रोमीन तें बील आमकां पास करून जाय तेका लागून आमी परते एकठांय जाले आनी ते हें झूज आदी ते आमी कोंकणीक झुजले आमची भास आमकां जाय म्हणून झुजले पूण उरता आसतना तिणे ती रोमी करूंक ना देवनागरी केली पूण आतां आमी परते आमचे झूज चालू करतात रोमी कोंकणी आमकां जाय रोमी कोंकणी बील पास जावचें आनी तितून एमेंडमेंट जावचो म्हणून हांव मागतां कोंकणी भास शेकडे जाले रोमी कोंकणींतल्यान बरोवन आयल्या पयले पिरियॉडिकल पयले पब्लिकेशन आयले ते रोमी कोंकणींतल्यान शेणोय गोंयबाबान आपली पयली 13 पुस्तकां बरयली ती रोमी कोंकणींतल्यान रोमी कोंकणींत नीत जाय आयज ग्लोबल रोमी लिपी अभियान ह्या भावट्या खाला आमची 2 मागणी एक राजभास कायद्यान बदल हाडून रोमी कोंकणीक तातूंत मान्यताय दिवची आनी दुसरी मागणी इस्कॉलांनी रोमी कोंकणी शिकोवंक सगळे सोंपेपण दिवचे ही आमची मागणी घेवन आमी सरकारा मुखार येतले आनी सगळ्या इस्कॉलाच्या अधिकाऱ्या मुखार येतले आयकना जाल्यार त्या उपरांत रस्त्यांनी देंवतले सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज येता म्हजें नांव अंश बोंदेकर हांव ग्लोबल रोमी लिपी अभियानाचो तिजोरेर जशें की आतां आमी जाणात रोमी लिपीक म्हणटा फाटल्या 38-39 इयर्स ती ताचो बरो चीट दिल्लो सो आतां आमच्यो थोड्योश्यो मागो आसात सरकारा लागीं त्यो आमी मागता सरकारान पुऱ्यो करच्यो एक म्हटल्यार इस्कॉलान जे शिकयता हांव तुका म्हजेंच उदाहरण दिना जेन्ना हांव इस्कॉलान आसलो तेन्ना म्हाका देवनागरीन शिकोवंक कोंकणी एकदम चड आवड लागताली आनीक म्हाका व्हडे मार्क्सूय पडटाले तातूंत सो त्या खातीर म्हाका दिसता ही आतां रोमी लिपी आमकां जाय इस्कॉलांनी कित्याक भुरगीं आतां चॅटिंगान शिकल्यान मोबायलाचेर चॅटिंग करता तेन्ना ती कोंकणीनूच उलयतात चडशीं सो त्या खातीर हांव मागतालो असलो सरकारा ताईं की तुमी ही आमची मांग जी आसा ती पुरी करची आनीक रोमी लिपीक ताचो न्याय दिवचो. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.